ओके गोयचे ज्येष्ठ नेते आदरणीय श्री प्रताप सिंग राणे तंका आज आमदारकीची 50 वर्षां ते पदार्पण करता। सांगपाक बरें दिसता की आदर्श असे हे व्यक्तिमत्व निष्कलंक अजातशत्रु धुरंधर राजकारणी अशी विविध अशी वैशिष्ट्यां श्री प्रताप सिंग राणे तांकां लागता। या 50 वर्षांच्या कारकिर्दीत त्यांच्यानी अनेक चढउतार पहिले। मुख्यमंत्री ते जवळजवळ 17 वर्ष असले ह्या राज्यात, विरोधी पक्षनेते म्हणून काम केलं त्यांच्यानी, प्लस सभापती म्हणून सुद्धा काम केलं, आमदार म्हणून काम केलं, तसे अशी विविध पदं सांभाळतात त्यांच्यानी आपल्या ह्या पदाक म्हणा की आंदोलन त्यांनी आपल्या अंगात कसं करून कदक त्यांनी लावून घेऊन अक्षरशः स्वच्छ तालासारखे स्वच्छ असलेले श्री प्रताप सिंग राणे यांना आम्ही सदैव आदर्श म्हणून मानतात। आणि येणार जी काही पिढी आता तरुण पिढी जी मला राजकारण जरी येतली त्यांच्यानी राणेंचा आदर्श आपल्यासमोर केलो मला दिसतं की बरो एक पायंडो गोयच्या राजकारणात पडटलो। आज आम्ही ह्या निमतान त्यांचं विधानसभेच्या सभागृहात त्यांचा सत्कार केलो, त्यांना आम्ही मान दिलो असा हा श्री प्रताप सिंग राणे यांना उदंड आयुष्य आरोग्य मेळचे अशी प्रार्थना करतात। गोयच्या इतिहासान पहिलेच पाऊट एक आमदार आपल्या विधानसभेक कामकाजाची 50 वर्षां पूर्ण करता हे गोंया खातीर एक अभिमानाची गोष्ट जावन आसात। आणि इतले वयस्कर असून सुद्धा आज 83 वर्षांचे जाल्ले असतात, गेली 50 वर्षां अविरतपणे गोयची सेवा आणि संबंध एज अ स्पीकर या नात्यान, मुख्यमंत्री या नात्यान आणि वेगवेगळी पदं हँडल करून आज खरोखरच कसलोच न डाग लागता ह्या मनशान आपली आज राजकीय कार्यकर्तेचे एक वेगळो एक ठसो उमटलेलो असा। अशा समयाचेर हांव तांकां बऱ्यांत बरें आरोग्य चांगले आरोग्य मेळचें अशे ईश्वर चरणी हांव प्रार्थना करतां। त्यांचो आदर्श त्यांचो आदर आणि ताणीन घेतिल्ल्यो खणखर भुमिका गोंया खातीर खुबश्यो अश्यो आज गरज पडिल्ली आसा आणि ते गरजेनुसार आज ती फावो जाल्ली आसा। आणि त्या दृश्टिकोनातल्यान आम्ही इतलेच म्हणत की जो पर्यंत त्यांचे आमकां मार्गदर्शन हे खूबच महत्वाचे आसा, तांकां पळोवन काही गोष्टी आज आम्ही शिकिल्ले आसात आणि त्या दृश्टिकोनातल्यान त्याच्या बरे तरेचे ताका एक उदंड आयुष्य लाभचे अशेच ह्या वेळाचेर हांव म्हणतो। आज आमचे राणे साहेब त्यांकां राजकारणातले 50 वर्ष सुरू जाता। खऱ्या अर्थानी आमकां तरी अजून 15 वर्षां वयाचे कंप्लीट झाले नात, पण त्यांकां राजकीय कार्यकिर्दी भितर 15 वर्सांची सुरवात जाता। त्यांकां हांव पयली सुवातेर त्यांकां यश हांव दिता आनी त्यांच्या आरोग्य बरें तेंचे वयचें हें देवा कडेन मागता। आनी खऱ्या अर्थानी त्यांचे कडसांनी खुबशे कितें तरी शिकपा सारकें की एक तेमी कसलेंच पद जे तरी भोगले ना अशें ना, सुरवाती पासून आमदार जावन ते तेजे उपरांत मुख्यमंत्री पर्यंत सभापती पर्यंत विरोधी पक्षनेते पर्यंत सगळे पदाचे तेमी काम केल्ले आसा, सगळे पोर्टफोलिओ तेमी हँडल केल्ले आसा। आनी सुरवाती काळा पासून आतां जावं ते पयलींचे म्हणजे फॉरेस्ट खास करून जे आयज फॉरेस्ट आमचे हांगा सुरक्षीत आसा ते फॉरेस्ट प्रोटेक्ट करपाचे सुद्दां मोलाचें काम त्या टायमार तेमी केलें। पूण हांव इतलो सिनियर आसा, आपूण लिडर ऑपोजिशन 5 वर्सां काडला, परत जेन्ना सेकेंड काँग्रेस पक्ष जेन्ना विरोधी पक्ष येता तेन्ना लिडर ऑपोजिशन एक दुसरो मनीस जाता जो आपल्याचे कितलो ज्युनियर आसा, केन्नाच तांकां वायट दिसलो ना, तर तेमी उलट सगळीं सहकार्य केले हे मोठे मन म्हणटा। जर आणि कोण म्हणटालो की विरोधी पक्षनेते आपले मेळो जाय आशिल्लो, आपूण सिनियर आसलो आणि 5 वर्सां आपूण सिनियर आपूण केला तेन्ना निदान आतां आपल्याक मेळपाचे, पण तशें ना। 2012 ते 2017 पर्यंत ते लिडर ऑपोजिशन आसले आणि 2017 ते 2019 पर्यंत हांव लिडर ऑपोजिशन आसलो, पण त्यांना बी त्यांचे सहकार्य जे आसले म्हाका त्याच पद्धतीन लाभ। आणि असे मोठे विचाराचे व्यक्ती त्यांच्या आयज वाढदिवसाचे न्ही 50 वर्सांच्या राजकीय कारकिर्दी भितर सुरवात जाता। त्यांना म्हजे वतीने म्हजे मतदारसंघाच्या वतीने गोंयच्या जनतेचे वतीने हांव त्यांना शुभेच्छा येतात आणि त्यांना आणि बरे आयुष्य देवान दिवचे, तेमी कमीच कमी 120 वर्सां तरी रावचे आमचे मुखेल आमकां मार्गदर्शन करपाक अशें हांव देवा कडेन मागतां प्रार्थना करतां। कंप्लिटींग 50 इयर्स
in the assembly is a great feat achieved by Shri Pratap Singh Rawji Rane. He has held various positions, as you know, with the chief minister, being the chief minister of the state for the longest period, also being the speaker of the house, being the leader of opposition. Every position he has enjoyed. I think he has excelled himself in every sphere of the political life that he enjoyed, and he is a person to be emulated because he was a thorough gentleman politician, I should say. I have worked under him in his cabinet, and he was always found forthcoming in various things that we used to go for guidance. I have always very happy experiences with him. The only difference, of course, what I had with him was when he did not agree with his own advocate general and choose to go ahead with the non-ratification of a particular notification which was issued by me as his power minister, which resulted in unnecessary cases hoisted on me. Opposition at that point of time was only waiting for a chance, and they grabbed it with both hands, and unnecessarily resulting in so many unpleasant situations which I battle today. Otherwise, in spite of all this, I would still say he was a thorough gentleman. He was a person who enjoyed respect of one and all. Many times in today's parlance, you can say, people demand respect. If you have to command respect, he commanded that respect. And I am very happy. I wish him all the best and good health even in his future endeavors. May God bless him with abundant things in this twilight years of his, and I'm sure he'll enjoy a good life. So today Mr. Rane completes 50 years in politics. I would like to congratulate him, and I think congratulate him on completing 50 years. And it's not a very easy task to be in politics for 50 years and still be loved and respected by all party colleagues, you know, no matter which party. So everyone looks up to him, everyone respects him. I think there's a lot we can learn from Mr. Rane, from the way he conducts himself in the assembly and also outside. He's a perfect gentleman, very respectful towards everybody. He has contributed a lot towards the growth of Goa. And whether he has been CM or Speaker, he has done that job very well and worked hard towards the betterment of the people and Goa. And I would like to wish him all the very best and many more years in politics so that he can guide us. I just look forward to his good health and his prosperity and success. I'm the leader of opposition. Mr. Digambar Kamath, and a motion, a congratulatory motion, I love. I'm the most senior leader, yeah, Hausato, in politics, in social work, Mr. Pratap Singh Rawani, Rawji Rane. Acharya Ulopa Kamopaha. First and foremost, I congratulate him for his long innings as a politician. Because under him, Goa flourished in all sides, economically, socially, politically, religiously, all sides. There's a lot of development which had taken place during his tenure, and which he planned the future of Goa, which can be seen today. Wherever we go, that his roots, his seeds which were planted at that time are to be seen by trees today. So I congratulate him and wish him all good health, happiness, and most importantly, how he dedicated his life with all the sacrifices for Goa, for building Goa, at the same time paying attention to his family. By upbringing his son, his daughter, grandchildren, and looking after his wife on all sides without making them anything less as a father
and as well as a politician. Same way as a husband to a madam. So with their cooperation and prayers, he could do the work for the public. I cannot forget him, because today if I am in the assembly, it is all because of him. I devote my political life to him, political career to him, because it was he who encouraged me to do the social work and be a part of the Congress party at that time. And he promised me the ticket to contest from Poyangene constituency at that time, where I got elected as a congressman. So I cannot forget him and will never forget him, because it was under his leadership that I became an MLA. So I thank him, and on today when we all are celebrating his 50 years as a senior leader, I wish him good luck, good health. खूब आनंद आणि खुश आहे की आमचं ईस्ट आणि वरिष्ठ गोयचो फुडारी श्री प्रताप सिंग रावजी राणे आज त्यांना भांगराचो उत्सव फावो जाता. कित्याक आयच्या दिसाक 50 वर्सां आधी ते गोंयचे विधानसभेंत भितर सरले. आणि ही 50 वर्सां म्हज्यानी म्हणू जाता की दिसा द गोल्डन इयर्स. कित्याक हे फाटल्या 50 वर्सांत गोंया जो इतिहास जाल्लो आहा, ह्या इतिहासांत बाब प्रताप सिंग रावजी राणे हांचो भाग. इन अदर वर्ड्स 50 इयर्स वेर 50 इयर्स ऑफ ग्लोरियस हिस्ट्री विच विल बी रिटन इन गोल्ड. हांव व्हडलोसो उलोवपाक सोदना, कित्याक म्हजें बरें नशीब 1980 वर्साक तेन्ना हांव पयलोच आमदार कसो विधानसभेंत भितर सरलो. तेच वर्साक बाब प्रताप सिंग रावजी राणे काँग्रेस पक्षाचो मुखेलमंत्री जालो. आवर रिलेशनशीप वॉज व्हेरी स्ट्रॉंग, बट एट द सेम टायम आवर रिलेशनशीप वॉज ऑलवेज फायटींग इन द लेजिस्लेटीव असेंब्ली. हांव जाण त्या प्रमाणे जेन्ना आमी बराबरूच स्वर्गेस इंदिरा गांधी मेळपाक गेले, हांवें तिका म्हणलें की द पॉप्युलर एस्पिरेशन ऑफ गोवन्स इज फॉर स्टेट. ती परतून आयली आनी म्हाका म्हणलें की वॉट डीड यू से? आय सेड द पॉप्युलर एस्पिरेशन ऑफ गोवन इज टू हॅव स्टेट. यू फर्स्ट डिसाइड युअर लँग्वेज. आय केम बॅक, I moved a resolution in the Goa Pradesh Congress Committee to make Konkani official language. I moved a resolution in the Goa Assembly, which was the historic resolution in the history of Goa and which was passed unanimously, to have a Konkani Academy and also to make Konkani official language. Thereafter, I moved another resolution for statehood. Sorry, tor khubshi chodvod zali. During Pratap Singh Raoji Rane's tenure, we achieved these twin aspirations: to make our language official language of Goa, and on the basis of language, get a state. He has worked well as an MLA, as a minister, as a chief minister, as a speaker, and it is before everybody. If you see today's politics and those politics, there is a world of difference. He is a shining example to all the future generations about how a legislator should be, how a minister should be, how a chief minister should be, how a speaker should be. Thank you. आमचे दिग्गज नेते, जे ज्येष्ठ सभागृहातले नेते प्रताप सिंगरावजी राणे आणि 50व्या वर्सांत पदार्पण केले. गेली 50 वर्सां हे गोंयांत लेजिस्लेटीव असेंब्लीत आमदार आसा, आणि आमदार म्हणून त्यांनी विविध पदां भोगली, मुख्यमंत्री, सभापती, ओपोजिशन लिडर. आणि करता असताना एक स्ट्रिक्ट ॲडमिनिस्ट्रेशन कसे असे 1980 ते 1990
हाँ दाखन गए नवे प्रोजेक्ट चालू के याद जता धरना भाऊसाहेब बानोडकर बनपा घी कम्प्लिशन प्रताप सिंह रावजी राड्यातल्या तेनियरात जाले मजी ताई जाली ताईन मोटे ती दबाजान एक मुखार गए मागीर हि दोन धरण अणजुणे आसूं कि सांग्यावेली आसूं हि दोन धरण तेणी कम्प्लीट के धरण तेजी विजन कश आशे कि साउथ गोवा उदक मेपा जाए साउथ गोवा उदक जर मेटले जैसे सैडीन कितर जाए ये धरण के विजन आज 50 वर्सां जी हा गोष्टी पूण 50 वर्सांचे विजन दवरून तांणी काम केलें आनी त्या खातीरूच अशें गोवा मॅडिकल कॉलेज पयलीं पणजेंत आशिल्लें तें शिफ्ट करपाक मेन हात ताजो कारण थंय पयलीं फक्त गोवा मॅडिकल कॉलेजचें फस्ट इयर आनी सेकेंड इयर मांबोळे शिफ्ट केल्लें पयशांक पयलीं पूण त्या नंतर गोवा मॅडिकल कॉलेज जें शिफ्ट करपाक जाय आशिल्लें तें सगळें प्रताप सिंग रावजी राणेंच्या तेन्नाच जालें त्या खातीरूच अशें विजन दवरून काम करपी जे नेते आसा ते आज आमकां लाभिल्ले आसा आज ते 50 वर्सां पदार्पण केलां आनी 50 वर्सां तांणी केल्लें काम सगळे युवा वर्गाक प्रेरणादायी थरतले ह्या बद्दल मानता ह्या दिसा तांकां मना पसून शुभेच्छा व्यक्त करता आनी इतलेंच देवा कडेन मागता तांकां उदंड आयुश्य आरोग्य दिवन तांचे कडच्यान उरिल्ल्या काळांतूय तांचे कडच्यान बरी सेवा गोंयच्या लोकां खातीर आनी गोंयच्या जनते खातीर करून दिवची. Pratap Singh Rane is a gentleman to a core politician. I always believe, even if you consider Parikar, and you consider a lot of politicians without naming them, now that Parikar is not there, I'll take his name. I should have not taken him, but Pratap Singh Rane has got respect. I went to him last time, to Goisnath. To put now on and to now pete kutta on, Goisnath. मुझे रागा के गुजाम ना था, he took it laughingly. You can see the spirit of that man. मुझे एक इतना सामान है बुरी मन हम का. I'm सदा ने को जबड़े, I'm सदा ने प्रेस देख ला. So I wish him all the best. I wish him good health. Not forgetting all the instances, good moments and bad moments we had. I'm सदा जबड़े देखो ले. ऐसे में इतने जबड़े कर मागी पन ना लगा. तुम कितने रहता पिछपन दे दूँ ना लगा. Talking nonsense, I'm down. You cannot tell me as a speaker that I'm thinking nonsense. You can tell me that I'm not speaking right, as, not as per law. Kurtori constituency people will tell me if I'm speaking nonsense after 5 years. So I should, you know, that was, he used to understand our temperaments, our, yeah, so understanding man. I wish him all the best. I even used to fight with him that Vijay Vishwajit Rane will not be Pratap Singh Rane. Pratap Singh Rane is Pratap Singh Rane. Again, that respect, that command is an entirely different thing. Vishwajit Rane has to work hard to become Pratap Singh Rane. This I told him on his face. I tell Vishwajit Rane, I tell Mr. Pratap Singh Rane. Anyway, I wish him all the best. A man who has always taught us what he is. I would certainly love to be in his place one day after many years people praising me. I hope God gives me an opportunity and I wish him all the best. I wish him good health and happiness. And he has always been an icon for me as far as politics is concerned. Pratap Singh Rawji Rane, आज आमचे कलीग त्याच बरोबर ह्या विधानसभेक आज तांची 50व्या वर्सा कडेन वाटचाल जाता अशे एक खूब दूरदृष्टीचे नेते ज्यांनी ह्या विधानसभेक आज 50 वर्सांची वाटचाली फुडें वता आसतना तांचे कडेन पळयता आसतना इतलेंच सांगून दिसता की गोंयच्या ह्या राजकीय क्षेत्रांत गोंयच्या समाजकार्या भितर जेन्ना ताणें पावन दवरले कडेन आसलें एक आमदार आनी आमदार साकून मंत्री आनी मंत्री म्हणून थेट मुख्यमंत्री ह्या सगळ्या पोजिशनांनी तशेंच सभापती ह्या सभागृहाचे गोंयचे हे सगळे पदां ताणें जें बशिल्ले कडेन आसा आनी हें सगळें करता आसतना गोंयची जी एक जबाबदारी आनी सामान्य लोकांचे वरवीं जें कार्य ताणें करपाचें एक कर्तृत्व आपल्या हांगा तें बाळगून घेतलें अशें एक मोठे लिडर जे एक गोंयच्या प्रत्येक कणाकणा भितर रुजलेले आनी नॉन स्टॉप खंयचेच अखंडीतपणा खंडीत जायनासतना ह्या राजकीय क्षेत्रांत तेणी कंटिन्युअसली आपली 50 वर्सां पूर्ण करपाक आयिल्ली आसा अशी आमची म्हाजी सांगपाची म्हळ्यार तांचे भितर एकूच सांगून दिसता की त्या टायमाचेर आमचे घरांत ते आयिल्ले जेन्ना 84 त्या टायमाचेर हांव सादारण 9 ते 10 वर्सांचो आशिल्लो आनी एक साळावलीच्यान
जेन्ना वास्को पायपलायनचो इश्यू चलतालो साळंद धरण जाल्या नंतर वास्कोच्या लोकांक उदक दिवपालो त्या टायमाचेर ताणें आमकां मुद्दम करून जे एडमिनिस्ट्रेटीव डिपार्टमेंटाचे लोक आशिल्ले ताणें एक मुद्दम रॉंग एस्टिमेट करून पायपलायन रॉंग दिशेन व्हरपाक केलें आनी शेतकऱ्यांक खूब लुकसाण जातालें आनी हाका लागून त्या टायमाचेर आमच्या बापायन आमचे ते माधू कोकडकर अशी एक सावडी जे मोठी आशिल्ले ताणें तांकां मुद्दम आपोवन हाडिल्ले आनी आमच्या घरांत ते आयिल्ले सो त्याच नंतर ताणें एक डिसिजन दिलें आनी तो सगळो प्रोजेक्ट जो कितें रॉंग चुकीचे दृश्टीकोन आशिल्लो तो रायट करून घेतलो त्या टायमाचेर त्या टायमार तांच्या खात्यांक म्हणल्यार सांगपाचो उद्देश आसलो की ताणें म्हाका ल्हान आसतना असो ओडून घेतलो तूं गांवकारांत चलो न्हू अशें म्हणून म्हाका ताणें एक हें केल्लें त्या टायमार कदाचीत आमकां स्वप्नाक सुद्दां खबर नासलें की आयज तांचे बरोबर आमी ह्या घरांत आसतले म्हणून सो आयज सांगून दिसता अभिमानान सांगून दिसता की खंय तरी तांचे आशिर्वादच म्हणपाक जाता की तांचे हात त्या टायमाचेर तशें सेम आशिल्ले त्या टायमाचेर तांचे एक स्पर्श आयज आमकां खंय तरी आंग घेवन येवपाक खंय तरी कमी खूब पडलें ना अशें तरी म्हाका दिसता आनी ह्या हांव इतलें सांगूं दिसता की तांचे बद्दल तांची जी भुरगीं राजकीय कार्यकर्ती आसा तांची फॅमिलीची वटेन सगळे वटेन देवा कडेन इतलें मागता सगळ्यांक सुख समृद्धी आनी तांची अखंड वाटचाल अशीच फुडें चालून रावची आनी तांचें जें मार्गदर्शन आसा तें मार्गदर्शना सकयल आमकां अशेंच सहवास रावन आमची बी वाटचाल आसा ती भुरगीं फुडें वचपाक आमकां यश मेळचें थँक्यू गोंय विधानसभेचे आमदार सभापती लिडर ऑफ ऑपोजिशन गोंयचे मुख्यमंत्री अशीं सगळीं पदां भुशयल्ले गोंयच्या विधानसभेंतले सगळ्यांत सिनियर मोस्ट आमदार म्हणून जेंची कारकीर्द आशिल्ले आमचे गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री आनी परये मतदारसंघाचे आमदार माननीय श्री प्रताप सिंग रावजी राणे हांच्या आमदार म्हणून कारकिर्दीक आज 50 वर्षां जातात कारण गेली 50 वर्षां ह्या गोंयच्या राजकारणा भितर तांच्यांनी वेगवेगळीं पदां भुशयलीं गोंयच्या विकासाचेर तांच्यांनी म्हत्वाची कामगिरी केली प्रत्येक सॅक्टरा भितर तांच्यांनी बऱ्या तरेन म्हळ्यार ह्या गोंया भितर एज्युकेशन फिल्ड आसत डॅवलपमेंट विकासाच्या संदर्भातली गोश्टी आसत किंवां रोजगाराच्या संदर्भात जी टॅल्को सारखी एसिजल गार अशा कंपनी तांच्यांनी आपल्या मतदारसंघा भितर हाडल्यो गोंया भितर कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन तांच्या कारकिर्दीन तांच्यांनी सुरू केलें गोंयच्या एज्युकेशनच्या मळाचेर हें सुद्दां तांच्याच कारकिर्दी भितर इंजिनियरींग कॉलेजचे जे एक्स्ट्रा सीट्स आसत वेगवेगळे त्या हातून तांचे फॅकल्टी आसत हें तांच्याच कारकिर्दीन जालें आनी गोंय गोवा राज्य घटक राज्य हें सुद्दां तांच्याच स्टँडर्डा भितर त्या वेळार जालें ताका लागून ह्या सगळ्या गोंयच्या उदरगती भितर एक बरें म्हणजे म्हाका दिसता संबंद गोंया भितर नॉन स्टॉप म्हणजे जे निवडून 1972 येतकच अजून पर्यंत केन्नाच जे निवडणूक हारुना आनी एक बऱ्या तरेचे नाव आपले जेंच्यांनी ह्या गोंयच्या राजकारणांत दवरले ते प्रताप सिंग रावजी राणे हांकां आज हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां गोंयच्या राजकारणांतलो एक ज्येष्ठ नेतो काँग्रेसचो सगळ्यांत वरिश्ठ फुडारी बा प्रताप सिंग राणे हो आज आपल्या लेजिस्लेटिव्ह कार्याची 50व्या वर्सा भितर सरता ही अत्यंत आनंदाची गजाल म्हणजे म्हाका दिसता ही इज क्रिएटिंग ए रिकॉर्ड वी गोइंग टू द फर्स्ट पर्सन वीज कंप्लीट एंटरींग इन टू द 50th इयर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह वर्क हांव ताचें अभिनंदन करतां ताका परबीं दिता ताचें काम ताका निवडून दिल्ल्या 70च्या लोकांचें अभिनंदन करता की तांणी फस्ट टायम ताका निवडून दिलो आनी कितलीं वर्सां ताका तें आतां निवडून दिता 70चो विकासय ताणें भरपूर केला गोंयचोय विकास ताणें भरपूर केला कितलेशे खेपे तो मुख्यमंत्री जालो ताचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंयच्या राज्याच्या सगळ्या क्षेत्रांत आसा ताज्या जागी ताका खूब फाटी ताणें आपले गरीब लोकां बद्दलचे फिलिंग्स दाखोवन दिल्ले आसा जे हांवें उदर सांगलें की किडनी डायलिसीसाचे डायलिसीस घेवपी त्या लोकांक ताणें मॅडिक्लेम स्कीम केली 15,000 रुपया म्हयन्याक रिएम्बर्स करपाची हांव ताका हॉस्पिसेक घेवन गेल्लो ते ताका दाखयलें कशें तरी किडनी डायलिसीस करपी लोक त्रास काडटा इमिजिएटली ताणें सांगलें स्कीम करी आनी 15,00,000 रुपया ताणें तांकां स्किमींतल्यान दिवपाचो प्रयत्न केलो अश्यो खुबश्यो गजाली ताणें केल्या आनी म्हाका दिसता एक रिस्पेक्टेड पर्सनेलिटी सगळ्या कडेन रिस्पेक्ट घेवपी डिग्निटी आनी सगळ्यां कडेन रिलेशन दवरपी असो मनीस म्हणजे प्रताप सिंग राणे ताजे हांव परत एकदां अभिनंदन करतां ताज्या घरकांनी जे अभिनंदन करता कित्याक 50 वर्सांच्या कारकीर्द विजया देवी राणेचोय रोल खूब आसा
तिजे अभिनंदन करता आनी देवा कडेन मागता की ताका आयुष्य आरोग्य दिवचें ताज्या हातांतल्यान अशी आनीकय मुखार गोंयकाराची सेवा करची. प्रताप सिंह राणे 50 वर्सां जालीं आनी तेणी गोंयच्या ह्या 50 वर्सान गोंयच्या उदरगती खातीर खूब काम केलें आनी तें काम करतासतना म्हणजे कसलेंच हें नासतना कसलेंच आरोप ना कसलोच एक दाग नासतना काम केल्लें आसा तेणें आनी काम बरें केलें आनी आजुनी तो आपय न्हवरो कसो आसा आपयला न्हवरो कसो आसा बरो आसा किंवां हालतान बरो आसा सगळे तरेचे आनी आजुनी फुडलें म्हाका दिसता आनी तो फुडलें इलेक्शन पसून लढूंक शकता आनी तो लडटलो आनी निवडून येवं शकता आनी तेगेले ही आतां 50 जाल्यार फुडलें वर्सा 5 फुडलें इलेक्शन जातकीर 55 साल सो तेणें गोंयची उदरगत जी आसा सगळे तरेची एन्टायर गोंय उदरगत करपाक हातभार लागलो आसा पूण तेणें काम करतासतना एज्युकेशनाचें केलां बाकी डॅवलपमेंटाचें केलां सगळे तरेचें आनी एम्प्लॉयमेंटाचेरूय केलां अशे तरेन तरेन हें गोंयचें काम केलें आसा कारण तो तेजे आयज 50 वर्सांचे आमी सगळ्यांनी हांवें तेका वीश केलां आनी तेका आयुश्य आरोग्य देवान बरें दिवचें अशेंच फुडें कंटिन्यू करपाक आनी गोंयच्या राजाक तेजे सदांच हें मेळचें म्हणटगीर आशिर्वाद.